मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांका देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी आयकल्लें हेल्काना दोगी बायलो आसल्यो हन्ना आनी पेनिना भुरगीं आसलीं हन्ना भुरगीं नातलीं पेनिना हन्ना केणतली तिका भुरगीं नातलीं पळोवन त्या देखून ती दुखेस्त जाल्ली आनी उपरांत ही हन्ना देवा लागीं मागता आनी उपरांत भुरग्यांचें देणें कशें जोडटा मुखल्या दिसाच्या वचपांनी आमी आयकतलीं हांव ह्या पयल्या वचपांतावन आमी वर्त्या दिसा आमी शिकूंक जाय पयलें जावन देवान एक मंडावळ केल्ली आसा काजरा जिविताची एक दादलो आनी एक स्त्री सांगाता मेळून लग्नाचें जिवीत जियेतात ह्या मंडावळी आमी भायर गेल्यार आमचे कुशे प्रमाणे आमी केल्यार काजराच्या जिवितांत अशांती आनी नानांतराचे समस्ये उपजातात हें पयलें लिसांव ह्या गणितांत आमी शिकूंक जाय दुसरें जावन काजरल्या तक्षण आमकां भुरगीं जल्मातात म्हणली खात्री ना काजराच्या जिवितांत भुरगीं पाव करची देवान जावन आसा देवाच्या कुशे प्रमाणे कुटुंबांत काजराच्या जिवितांत भुरगीं जल्मातात आनी भुरगीं देवान दिवचीं जावन आसात हें दुसरें सत ह्या वचपांत आमी शिकचें तिसरें जावन आमच्या काजराच्या जिवितांत वा कुटुंबांत कितें उणेंपण आसल्यार आमी निराशे जावं नजो देवा लागीं मागल्या देवा लागीं आमी विश्वासान प्रार्थना केल्यार ते आमचें मागणें आयकून कितें उणेंपण आसा तें आमकां भरती करून दिता हें जावन आसा तिसरें लिसांव ह्या वचपांतान आमी जोडून घेवचें तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयता जेजू ताची परगजणी सुरू करता मिसांव सुरू करता देवाचे राज लागीं पावला पातकी जिवी सांडा बरी जणी जियेयात आनी सुवर्तमान स्विकार करा ह्या उतरां मारिफत जेजू लोकांक सांगून आसा की देव तुमकां भेटूंक आयला देवाचें राज तुमचे मदें आसा ताका स्विकार करूंक तुमी पातकी जिवी सांडूंक जाय आनी सुवर्तमान तुमी स्विकार करूंक जाय आनी ह्या वरवीं तुमकां देवाचें राज तुमच्या जिवितांत तुमकां भोगूं मेळटा म्हूण तांकां सांगून आसा तशेंच जेजू आपल्या मिसावांत वांटिली जावच्याक चौगांक आपयता ते पागी जावन आसतले पेदूर आनी आंद्रे जेजून आपयले तक्षण ताची जाळां सांडून घेवन ते जेचे पाटलाव करतात तशेंच जुआंव आनी जाकोब ते जाळां सामाक नासल्या आपल्या बापाय सांगता जेजून आपयले तक्षण सगळें सांडून ते जेचे पाटलाव करतात तर ह्या आपणे मुखांतर आज जेजू आमकां वर्ते संदेश दिवन आसा वय जेजू ताच्या मिसावांत वांटिले जावच्याक आम्हा सर्वांक तो आपयता जेजून आमकां आपयल्या वेळार आमी तक्षण तें स्विकार करूंक जाय जर तर जेचे आपणे मेळ्ळ्या वेळार आमी घळाय केल्यार लेट केल्यार उपरांत तें आमकां मेळना जावं पुरो जेचे आपणे विशेश जावन आसा मोलादीक जावन आसा थोडे मात्र तें मेळटा जेजून जे आपणे मेळ्ळ्या तक्षण आमी सगळें सांडून घेवन आमी जेचो पाटलाव करूंक जाय आनी जेचे आपणे आमी स्विकार केल्यार आमी जिवितांत देवाची योजना जारी जातात तशेंच जेजून आमकां आपयल्या वेळार थोडे संगती आमी सांडचे पडटा कितें आमी सांडटा मुखार आमकां मेळच्या संगती सरी केल्यार तें कांयच न्हय जेजू आमकां आपयता वर्त्या जिविता खातीर आनी वर्तें साधन करचे खातीर ते देखून पागी जावन आसले ते मनशाचे पागी जातात मासले धन आसले इतले दीस जेच्या फाटलाव केल्या वरवीं ते लोकां देवा सरशी हाडटात तशेंच पागी जावन आसले ते आपोस्तल जातात पयसभेचे बळादीक खांबे जातात तर जेचे आपुणें असलें जावन आसा आमकां वर्त्या जिविता खातीर आनी वर्तें साधन करचे खातीर जेजू आमकां आपयता ते देखून जेचे आपणें मेळ्ळे तक्षण आमी तें स्पंदन केल्यार आमी तें स्विकार केल्यार हें पुरा आमच्या जिवितांत आमकां भोगूंक मेळटा ते देखून जेचे आपणें आमकां आयल्या वेळार तक्षण आमी स्विकार केल्यार आमी जेच्या मिसावांत वांटिली जाल्यार बरें जाता आनी वर्तें जिवीत आनी वर्तीं साधनां जेजू आमचे मुखांतर जारी करता असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलाच्या गणिता मुखांतर आमकां दिवन आसा